नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्लें हें आसा फोंडेचें जिल्लो वार्तापत्र. वाचपी राजश्री कामत. फोंडे शारांत आनी फोंडे तालुक्यांत गणेश मुर्तीचें पारंपारीक पद्दतीन वाजयत गाजयत आगमन जालें. भौशीक आनी घरगुती गणरायाचें आगमन भक्तिमय वातावरणांत जालें. पर्यावरणाक अनुकूल पद्दतीन गणेशोत्सव मनोवपाची प्रवृत्ती नागरिकां मदीं दिसपाक लागल्या. गणेश चवथी सावन अनंत चतुर्दशी मेरेन फोंड्या शारांत आनी पुराय गोंयांत गणेशोत्सवाची उमेद दिसता. तरणाटे आनी जाणटे लोक गणेशाचे विंगड विंगड रुपाच्यो मुर्ती विकत्यो घेवपाक भायर सरल्यात. पूण बाजारात उमेदीचें वातावरण पातळ्ळां. आतां फुडले 10 दीस गणेशोत्सवाची उमेद गोंयकारां मदीं आसतली. विघ्नहर्ता विद्येचो देव म्हणून मान्यताय मेळिल्लो गणपती बाप्पा चवथीच्या दिसा भव्यतायेन घराघरांनी पावतलो. 10 दिसांचो काळ गणरायाची वेवस्थीत पुजा करून भौशीक गणेशोत्सव मंडळ तशेंच घराघरात भक्तिमय वातावरण आसतलें. तेच प्रमाण शारांत सजयल्ल्यो वेगवेगळ्या सुवातींनी गणरायाच्यो खूब सोबीत मुर्त्यो दिश्टी पडटात. आपल्या आवय बापाय सयत ल्हान भुरगीं मुर्ती विकती घेवपा खातीर भायर सरून बाजारांत गर्दी करतना दिसलीं. भक्तांची आडमेळी पयस करपी आनी सुख समृद्धी निर्माण करपी गणरायाक न्हिवकार दिवपा खातीर गणेश भक्तां मदीं उमेदीचें वातावरण पातळ्ळां. वेगवेगळी साहित्य विकती घेवपा खातीर गिरायकांनी बाजारांत गर्दी केल्या. अलंकारीक मखर, रंगीत मणी, माळो, गणेश अलंकार विकते घेवपाक गणेश भक्तांची गर्दी जाल्या. ही उमेद शांततायेन चलोवपा खातीर तालुका प्रशासना वांगडा फोंड्या पुलिसांनी कायदो आनी सुवेवस्थेची यशस्वीपणान तयारी केल्या. ह्या 10 दिसांनी पर्यावरणाची रास टाळून कायदो आनी सुवेवस्था अखंड दवरून पर्यावरणाक अनुकूल रितीन गणेशोत्सव मनोवपाक प्रशासन आनी पुलीस वेवस्था तयार आसा. हस्तकला, कापड आनी कोयर खात्यान हालींच पणजे पावटो हांगाच्या संस्कृती भवनांतल्या बहुउद्देशीय सभाघरांत 11वो हातमाग दीस मनयलो. ह्या वेळार हस्तकला मंत्री रवी नायक कार्यावळीचे मुखेल सोयरे म्हणून हजर आशिल्ले. ह्या वेळार हस्तकला खात्याचे सचिव संतोष सुखदेव, संचालक सगून वेळीप, व्यवस्थापकीय संचालक GHRSIDCचे दामोदर मोरजकार, सहाय्यक संचालक अमितेश शिरवयकार, अवर सचिव S दर्शनी देसाय हे हजर आशिल्लीं. ह्या खात्यान प्रशिक्षीत केल्ल्या हातमाग विणकारांक राज्यभरांतल्यान आपयले. मंत्री रवी नायक हांणी आपल्या उलोवपांत बायलां उद्योजकते खातीर सगळ्या बायलांक गोंयांतल्या हँडलूम उद्देगा कडेन योगदान दिवपाक प्रोत्साहीत केलें. संतोष सुखदेव, हस्तकला सचिव हांणी गोंयांत हँडलूमाचो दर्जो सुदारपा विशीं आनी कुणबी साडी ब्रँड करून ताची प्रसिद्धी आनी विपणन संवसारभर करपा विशीं उलयले. दामोदर मोरजकार हांणी गोंयच्या हँडलूम विणकामांक कच्चो माल सोंपेपणान मेळपाचेर भर दिलो. विश्वकर्मा कौशल येवजणे खाला हातमाग विणकामांत प्रशिक्षण कार्यावळ यशस्वीपणान पुराय केल्ल्या सगळ्या विणकारांक प्रमाणपत्रां ह्या वेळार वांटलीं. तशेंच शिरोडा फोंड्या हांगाच्या 2 आनी वेळगी दिवचल हांगच्या 2 हँडलूम विणकारांच्या 4 गटांक हँडलूमाच्या ऑर्डरीचें वांटप केलें. सहाय्यक संचालक अमितेश शिरवयकार हांणी उपकाराचे उलोवप केले. स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळ, कॉलेज ऑफ कॉमर्स बोरये हांणी अखिल गोंय पातळीचेर आंतर महाविद्यालय घुमट आरती सर्त घडोवन हाडली. ह्या सर्तीक घुमट क्षेत्र 2025 अशें नांव आशिल्लें. विवेकानंद कॉलेज ऑफ कॉमर्सच्या हॉलांत सर्तीचें उक्तावण जालें आनी बोरी ग्रामपंचायतीचे सरपंच जयेश नायक मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले. ह्या वेळार संस्थेचे अध्यक्ष प्रकाश प्रभू, व्यवस्थापक मिनानाथ उपाध्ये, प्राचार्य डॉ अच्युत पेडणेकार, डॉ शेखर सावंत, सर्तीचे समन्वयक गिरीश कापडी आनी सोनिया देसाय हजर आशिल्लीं. छत्रपती संभाजी महाराजांची फोंडेंतल्या मर्दानगडा संबंदीचो वावर आनी शौर्याची म्हायती पोर्तुगीज दस्तावेजांत मेळटा. मर्दानगड हो एकमेव किल्लो छत्रपती संभाजी महाराजान स्वता बांदिल्लो. तांणी हेर किल्ले हेरांकडे झगडून जिखून घेतले. पुरातत्व खात्यान मर्दानगडाक दायज स्थळ म्हणून मानचें आनी मर्दानगडाची जतनाय राखण करची अशी मागणी सध्या वाडटा. पुर्तुगीजांनी बरयल्ल्या इतिहासांत मर्दानगडाच्या मराठा किल्ल्याचो उल्लेख मेळटा. देखून हाचेर कोणाकूय हरकत घेवपाचें कारण ना. गोमंतक ही भोगाची भूंय न्हय तर देवाची भूंय, तपस्यांची भूंय, आध्यात्मीक भूंय अशें पुरातत्व मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी मर्दानगडाक भेट दिली आनी उपरांत उलयतना तांणी ही म्हायती दिल्या. त्या वेळार तांचे वांगडा पुरातत्व विभागाचे संचालक निलेश फळदेसाय, इतिहासकार सचिन मडगे, मर्दानगड संवर्धन समितीचे पदाधिकारी आनी वांगडी, तशेंच अपरंत अस्मिता, जगदंबा धोलताशे मंडळ आनी रान खात्याचे अधिकारी हजर आशिल्ले. स्टँडर्ड एपॉक्सी मडकय ह्या कंपनीन लायन्स क्लब ऑफ फोंडा हांणी वनमहोत्सव मनयलो. ह्या वेळार लायन्स क्लब फोंडेचे वांगडी, स्टँडर्ड एपॉक्स कंपनीचे अधिकारी आनी कर्मचारी हजर आशिल्ले. फोंड्या लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष शिवप्रसाद साळकार, लायन्स क्लबाचे उपप्रांतपाल सुदेश बोरकार, स्टँडर्ड एपॉक्सीचे मालक सोन केळेकर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. उपस्थित वांगड्यांनी झाडां लावन रान महोत्सव मनयलो. ह्या वेळार कंपनीच्या वाठारांत सुमार 50 फळां आनी वखदी झाडां लायलीं. रान महोत्सव उपरांत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत उलयतना सुदेश बोरकार हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या एक पेड मां के नाम ह्या विशयातल्यान रान महोत्सव सगळ्यांनी मनोवचो आनी आपल्या लायिल्ल्या रोपाची बरी जतनाय घेवची अशें म्हळें. आमचें गोंय गिरेस्तांनी नदरेक पडपी सोबीतकायेक लागून संवसारभर फामाद. ही गिरेस्त सैमीक सोबीतकाय तिगोवन दवरपाचें काम दरेका नागरिकान करप गरजेचें आसा अशें तांणी सांगलें. आनी इतल्यान दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन धाडिल्लें फोंडे जिल्ल्याचें वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार.